आमच्या लायफांत ल्हान ल्हान चेंजीस हाडून मस्त व्हड व्हड रिजल्ट्स अचीव करूंक जाता. ते कशें करचें म्हणून जाणा जावंक आमी बरे बरे बुक्स वाचूंक जाय. आय नो आजकालच्या जनरेशनाक तितले बुक्स वाचचें संवय ना. केदाळे मोबायलार बिझी असतात रील्स पळोवन. सबार जण आपलो वेळ पाड करतात. तातूंत बट थोडे पर्संटेज लोक आसा ती आतां जाल्यार बूक वाचची संवय आसा तांकां, हांव ना म्हणना. बट रायट टायमाक रायट बूक मेळ्ळ्यार लायफ चेंज जावचे चान्सीस आसता. एग्जाम्पल यो बूक एटॉमिक हॅबिट्स. एका लेखार ह्या बुकान म्हजें लायफ चेंज केलां म्हळ्यार सूख जावचें ना. ह्यो बूक हांवें फस्ट टायम वाचुल्लो 2020 कोविड टायमार. एटॉमिक हॅबिट्स जेम्स क्लियर म्हणल्यान बरयलां. टायनी चेंजीस रिमार्केबल रिजल्ट्स. वायट संवय कशी पयस करची आनी बरी संवय कशी आपणावची म्हणून मस्त बऱ्या रितीन हातूंत बरयलां ताणें. स्पेशली यंग भुरगीं कोण आतां स्कूल कॉलेजींतल्यान भायर आयल्यांत, कोणाक नवे नवे जॉब मेळ्ळा, तांकां मस्त अचीव करूंक मोन आसता. बट खंयसर कितें कशें करीचें तांकां समजना, घुसपट गोंदळ आसता. तसल्यांक एक हॅबीट बिल्ड करूंक ह्यो बूक बरे बरो. खंय म्हणी चान्स मेळ्ळ्यार वाचा, ऑनलायन मेळटा. हांव सकयल डिस्क्रिप्शनांत नांव बरयतां बुकाचें. आनी तुमच्यांत कोण पुरो बूक वाचची संवय आसा तुमकां सांगा म्हाका कमेंट करना. आनी कोणाक बूक वाचची संवय ना, कित्याक ना तेंय सांगा. देव बरें करूं. मेळटा हांव म्हज्या मुखल्या व्हिडिओ.